भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्यास क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्तय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज वर्साचो सदो काळ दुसरो आयतार जावन आसा. ह्या आयताराक दिल्लें वासप जावन आसा. खाना शहरांत जेजू आनी मोरी आनी ताचे शिस लग्नाक वेतात. वय लग्न बायबला प्रकार एक उंचलें घडीत सगळ्यांकी संतोष हाडचें तसलें घडीत जावन आसा. त्या दीस मस्त जाणांक आपोवणें येता आनी जुदेवांनी तें व्हडल्या फेस्ता परी करचें आसलें. सुमार दीस म्हणसर तांच्या घरांनी सैरी येवनूत आसतली आनी सदांनी ते दाबाची गजली जाताल्यो. ह्या काना शहराक जेजूक आनी ताच्या शिसांक आनी मुरयेक आपोवणें आसलें. मस्त जाण सांगतात तांचे क्लोज रिलेटिव्ह जावंक पुरो. त्या देखून सगळ्यांक ताणें उदार मनान आपोवणें दिल्लें. सांजू हांव हें गडीत बऱ्या तरान सांगता. सांजू हांवच्या वांजेलांत दोन पावटी उल्लेख आमकां पळोवंक मेळटा. देव जेजूची आवय थंयसर आसली. एक फावटी काना शहरान त्या लग्नाच्या वेळार आनी खुर्साच्या मोळी मोरी माय थंय आसली. हे दोनूच फावटी तो जेजूची आवय म्हणून रेफरन्स दिता. वय मोगाचें न्हू. मोरी निजाय की ह्या गडीत मरिफात कितें करता हें जेजूचें पयलें अजाप जावन आसा. आमी जाणाव केदाळा तो अजाप करूंक धरता. केदाळा तो कितलो व्हडलो फेमस जाता ते दाळा ताचें मरण लागीं लागीं येता म्हणून आमी समजासे. ह्या खाना शहरांत मोरी माईस ताका अजाप करूंक सांगता. तशें म्हळ्यार अर्थ जावन आसा मोरी माय आशेता की जेजू आतां
त्या सडवणेक मुखार सरों दी. खंडीत जावन मुरये मायेन आमची सडवण करचे खातीर जेजूक समर्पण दिलें. तशेंच कुर्सा मळी ती उबे आसतना सगळ्या तिच्या पातकी भुरग्यांक तिणें तिचे त्या वेंगेंत एकवटायलें. तस जेजूक घालती मान घालन ती जुवांवच्या घरा गेली. तशेंच जावन आसा मोगाच्या न्हू जुवांव आम समेस्तांक एक उदाहरण जावन आसा. तशें जुवांवक दिल्ली ताची आवय आमची आवय म्हूण आमी आपयता. मोरी माय थंयसर ती काजारांत आसा पूण ती थंयसर कितें सकट जाता सगळ्यांनी पळोवन आसा आनी थंयसर वायन उणें पडलो. मोरये मायेक कुडलें कळ्ळें तांकां आतां अवमर्याद जावची आसा. कित्याक म्हळ्यार जुदेवा प्रकार वायन गरजेचें जावन आसा. वायन म्हळ्यार अबांडन्स ऑफ वायन म्हळ्यार भरपूर वायन म्हळ्यार दादोसकाय जावन आसा. आनी देवाचें बेसांवस म्हणयेत तवळ वायन उणो पळो जाल्यार व्हडली अवमर्याद त्या घरच्यांक. तशेंच देवाचें बेसांव ना त्या काजारी जोड्यांक म्हणून नांव पाड जावचें आसलें. मुरी मायेन सकट जाणा त्या देखून जेजू कडेन ती सांगता पुता तांकां वायन उणो पडला. जेजून सांगलें म्हाका आनी तुका कित्याक जाल्यार तिणें तें अजाप करूंक जेजूक सांगलें वय मोगाचें न्हू मुरे माय आमच्या सवय सदांच आसा आमकां सांगात दिता. जेजूक तिणें सांगात दिलो. पयल्या अजापात धांवन कुर्सार मरता म्हणसर ताका सांगात दिलो तो तीच आज म्हाका आनी तुका सांगात दिता. एक काणी अशी आसा. जॉनी म्हणलो एकलो ल्हानसो भुरगो 8 वर्सांचो. ताणें 2 जाणांचो जीव वाचयलो. त्या देखून एक नायट टीव्ही शोंत ताचो इंटरव्यू करनासतना ते इंटरव्यू करतल्या मनशाक वो क्रिस्तांव म्हणून कळ्ळें. त्या खातीर ताणें विचारलें तूं दोतोनीक वेताय गी. ताका जॉनी म्हणा लागलो वय हांव दोतोनीक वेता. 8 वर्सांचो भुरगो. तर तुवें दोतोनीन कालें शिकलें वय. ताका तो म्हणटा लास्ट संडे आमकां मोरी आनी जेजू आनी ताचे शिस एका काजाराक गेल्ले. थंयसर जेजून उदक आसलें वायन केलें आनी सगळ्यांक खुशी थंयसर आसली. ताका तो इंटरव्यूगार ताचे कडेन विचारता तातूंत तुका कितें शिकोवण मेळ्ळी म्हणटाय. तें ताणें एक्सपेक्ट करूं ना तें क्वेश्चन. त्या देखून तो म्हणा लागलो इल्ल्या वेळान कोणाचें काजर असल्यार जेजूक आनी मुरयेक इनवायट करचें इम्पॉर्टंट म्हणा लागलो. निजाय की मोगाचें न्हू जर आमी जेजूक आनी मुरयेक आमच्या बऱ्या कामांनी इनवायट करता आपोवणें दिता खंडीत तें बऱ्या तरेन जातलें. कित्याक खंयसर जेजू आनी मुरये आसा थंयसर भरपूर तरान सकट संपूर्ण तरान आसतलें. वय दुसरी संगत आमी पळोवची जाल्यार सांजुवांव हें अजाप म्हणून सांगना. हें एक चिन्ह जेजून केल्लें पयलें चिन्ह म्हणून तो सांगता. कोंकणींत ट्रान्सलेशन केलां अजाप म्हणून असर्य म्हणून सांगलां पूण रियली वर्ड आसा सायन. एक चिन्ह जावन आसा. मोगाचें न्हू केदाळे आमी चिन्ह म्हणटाना आमी आतां वाटेर वेता आसतना स्ट्रीट लायट्स आमी हें पळयता ट्राफीक लायट्स पळयता. रेड म्हळ्यार रावोंक येल्लो म्हळ्यार पळोवंक आनी ग्रीन म्हळ्यार वचोंक. तें कितेंय सांगता आमकां करूंक. तें दवरलो खांबो
आतां तो रेड लायट आनी खंय दवरल्यार ताका कांय मोल ना, पूण त्या जाग्यार तो आसतना ताका मोल आसा. तशेंच मोगाचें न्हू, जेजून केल्लें तें कार्य एक चिन्ह जावन आमकां कितें सांगता. उगडापणाचें ग्रंथ अध्याय 19 वोळ 9 सर्गींच्या त्या जेवणा विशयंत आमकां तें कळीत करता. तशेंच इसाया प्रवादी 25 अध्याय वोळ 6 दळभराचो सर्वेस्पर ह्या पर्वताचेर सर्वांक एक व्हड जेवण तयार करतलो. खंडीस जावन हे ददोसकायेचें जेवण जावन आसा. देव आमकां एक दीस ताचेर पातयेतल्या हर एकल्यांक त्या सर्गींच्या जेवणांत वांटेली जावंक आपयता. आनी तिसरी संगत जावन आसा मोगाचें न्हू, जेजू ह्या संवसारी जिणयेंत आमकां सर्गींची वाट तो दाखोवन दिता. आमी ह्या संवसारांत कशें जियेता त्या देखून संवसारी हर एका गरजेंत आमी जियेतना ताका आपोवणें दिन जाल्यार खंडीत तो आमच्या संगाता आसतलो आनी आमकां भरपूर तरान बऱ्या तरान तो दोशी करतलो. त्या ह्या संवसारांतच आमकां संतोश न्हय, त्याच जेवणा मारिफात आमकां सर्गींच्या जेवणांत वांटेली जावंक तसो जेजू आपोवणें दिता. सो ती संगत जावन आसा त्या कारबऱ्यान तें उदक वायन जाल्लें साकोन पळोवन म्हणा लागलो, इतलो उंची वायन तुवें आजून पर्यंत दवरलाय. वय मोगाचें न्हू, केदाळा देव आमचे सोबे रावून कितें तो करता तें संपूर्णयेन करता. तातूंत केशेंच उणेंपण आसचें ना. तो संपूर्ण तरान ददोशी मापान तो आमकां दिता. लुकास वांजेल अध्याय 6 वोळ 38 38 म्हणटा, बोरत्या माफान धांबून हालोवन आनी भरोन ओमताशें मेजून तुमच्या लेसांत तो घालता. वय मोगाचें न्हू, देव खंडीत आमकां ददोशी करता. थंयसर कोणाकी वायन उणें पडोवना. वायन पयलें उणो पडलो जाल्यार एक पटी जेजूचें अजाप जाल्ल्या उपरांत सकड ददोशी मापान जेवल्यात, ददोशी ते जाल्यात आनी मस्त बेसांवां त्या कुटुंबाक तांणी दिली. वय मोगाचें न्हू, केदाळा जेजू मोरी आमचे संगाता आसा. आमच्या ह्या क्रिस्ती जिणयेंत आमी तांकां सांगाता घेवन चलता. तवळ आमचें तें कितेंच उणेंपण आसचें ना. त्या देखून आमच्या हर एका जिविताच्या वाटेंत जेजू मोरी सांगात दिवं दी. त्या देखून आमी तांकां केदाळे इनवायट करीत. कशें त्या भुरग्यान नेणट्या भुरग्यान सांगलें, मोरी मायेक आनी जेजूक बऱ्या कामाक इनवायट करूंक विसार नाकात. वय मोगाचें न्हू, आज खाना शारांत तें जाल्लें घडीत आमकां समेस्तांक संतोश हाडून दी, आमकां उडास काडून दी, उडासा काडून दी. आमचेंच जिविताची घडिता खंयसर आमी देवाक आपोवणें दिलां आनी ताच्या बेसांवा मारिफात आमकां समेस्तांक संतोश आनी उल्हास मेळ्ळा. तर आयचो दीस आमी मागण्यांत करचेया आनी संतोशान आनी दबाचे रितीन आयचो दीस आमी चलोवया. आमेन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकवया. तुझे सोनिया जीवित स्वाडायता, उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता, उतर तुझे सोनिया जीवित स्वाडायता, उतर
मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळटा दैवी तुझे उतर भूमोगाचे आत्मिक बागोचे उतर सोम्या तुझे ससा सोजीव दिवचे उतर भूमोगाचे आत्मिक बागोचे उतर सोम्या तुझे दैवी तुझे प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी धूव ड्रायव्हिंग लायसन्स करून ट्राय करतलें आनी हर एक पटी पार्किंग टेस्टान ते फेल जातलें. तवळ देवाच्या आदाराक आमी उलो मारलो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून तांचे लागीं आमी देवाची उतरां काण घेतलीं आनी सदांच रिपीट करून म्हजे दुवे खातीर हांवें मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी त्या पार्किंग टेस्टान तें पास जालें आनी ताका ड्रायव्हिंग लायसन्स ताका मेळ्ळें देखून धन्य देवाक हांव कळजन थावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 1:19 ती सगळीं तुजे विरोध झुजतलीं पूण केदींच जैत वरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवें आसा उलयता तो सर्वेस्पोर. प्रेसी म्हणली भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या उपकारां खातीर बॉम्बे थावन देवाक अर्गां दिता. ती म्हणटा म्हजें एक फ्लॅट आसलें आनी त्या फ्लॅटाक जायते तेंपातान कोणी बड्याक रावूंक येनासली. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी आमकां एक बरो बड्याचो मनीस मेळचे खातीर आमी विनंती केली. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी आतां आमकां एक फ्लॅट बड्याक काण घेवंक एक मनीस मेळ्ळा देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. एक्सोडस चॅप्टर 14:14 सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. आता आमी कीर्तन 20:3 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकोवया. Psalm 23. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथेर तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण तिच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो भाव बोटीचेर काम करतलो
आनी सबार तेंपातावन ताजे कॉल येवंक नासले देखून आमी जायती भियेली हांव. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचीं देवाचें उतराखंड घेवन सदांच रिपीट करून ताणें कॉल करचे खातीर आनी तो बऱ्या तरेन आसूं दी म्हूण आमी मागणें केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी उपरांतल्या 3 दिसां भितर म्हज्या भावाचे कॉल आयलो आनी ताणें सांगलें की तो बऱ्या तरेन आसा म्हणून. ह्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याच्या दारांची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. एक भयण कुवेट थावन देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा, म्हज्या पुताक एक बरें काम मेळचे खातीर कुवेटांत हांव मागणें करनासलें. आतां देवाच्या कृपेन म्हज्या पुताक एक एअरपोर्टांतूच एक बरें काम लाभले खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ताजें विजा प्रोसिजर सगळें बऱ्या तरेन जालें आनी सगळें ताचें मेडिकल तो पास जालो देखूनय हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 11. वय तुमच्या पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजणी आसात म्हण हांव खरेंच जाणां. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. मागया, प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, तूं उद्धार मोनान आनी उद्धार माफान आमकां सदांच दिताय. काना शारान जाल्लें तें घडीत पळयतना जेजूच्या बेसांवांनी त्या अजापा वरवीं त्या घराक संतोष आनी उल्हास मेळ्ळो. खंयसर जेजू आनी मोरी आसात थंयसर कितेंच उणेंपण आसचें ना म्हणलो संदेश आज आमकां मेळ्ळा. देखून मोरयेमायेची देख घेवन जेजूच्या बेसांवांनी सदांच चलोवंक आमकां कृपा आनी आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण मँगलोर थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा, म्हज्या रायट हातांत जायते दूख आसलें आनी मस्त हात दुखतलो जाल्ल्यान म्हाका कुजनांत कसलेंच काम करूंक जायनासलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागणें करनासलीं. सकाळीं दनपारां सांजेर युट्यूबारांच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी थंयसर म्हजो हात गूण जावचे खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजो हात आतां कंप्लिटली गूण जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 14. पडतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता, बागवन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. एक भाव देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, हांव एक ब्रोकरेज एजंट जावन काम करनासा रियल एस्टेट फिल्डांत. एका कंपनींत हांव म्हाका ब्रोकरेज येवंक बाकी आसलें. जायत्या तेंपातान हांवें रिक्वेस्ट केलें तरी म्हजे ब्रोकरेजाचे पयशे तांणी म्हाका दिले ना. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी म्हाका मेळूंक आसचे पयशे मेळचे खातीर हांवें देवाक उलो मारलो. दनपारच्या 3 ते 4 वरांच्या सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी सगळीं कुटुंबा समेत दिमी घालून जेजू लागीं मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी अजापितरान म्हणलें, बरी जे पयशे म्हाका मेळूंक आसले ते पयशे म्हाका मेळ्ळे देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. ड्युट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे समें वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. एक भाव बॉम्बे थावन देवान तेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, हांव एक भाड्याचें बरें घर सोदून आसलो आनी उण्या मोलाक बरें घर म्हाका मेळत जाय म्हूण देवा लागीं हांव मागून आसलो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालून म्हाका एक बरें घर रेंटाक फावो जावचे खातीर हांवें मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां हांवें चिंतिल्लें बरीच म्हाका एक बरें घर रेंटाक फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 37 वर्स 24. आदलो जाल्यारय तो शेवटना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट्ट धरता. एक भयण तेच्या भुरग्याच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या भुरग्याक एक इस्कॉलांत हांवें एडमिशन करूंक ट्राय करनासलें. सबार पटी हांवें ट्राय केलें तरी हर एक पटी म्हाका तें सक्सेसफूल जालें ना आनी एका ना एका कारणा खातीर भुरग्याक इस्कॉलांत एडमिशन मेळनासलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांवें मागणें केलें. अजापितरान म्हणलें, बरी त्याच इस्कॉलांत म्हज्या भुरग्याक एडमिशन फावो जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां.
साम चॅप्टर 145 वर्स 18 आपणाक उलो मारतले समेस्तांक काळजान थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा.